आयुष मंत्रालय आणि मातृभूमी सेवा प्रतिष्ठान गोंय हांणी फुकट आयुर्वेदीक न्यूरोथेरपी मेडिकल कॅम्प घडोवन हाडला. ह्या कॅम्पाक आयतारा सुरवात जाल्या. 30 तारीख मेरेन हो मेडिकल कॅम्प म्हापशा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सान आसतलो. गोंयांत दुसरे फावट आयुर्वेदीक कॅम्प दवरला अशें मातृभूमी प्रतिष्ठानाच्या संस्थापकान सांगलें. आम्ही न्यूरोथेरपी आयुर्वेदिक न्यूरोथेरपी कॅम्प गोंयांत दुसऱ्या फावट आयोजीत केला. पयले फावट 1 म्हयन्या पयलीं पिलार हांगासर आयुष मंत्रालय आनी बाकी संस्था लोकल हांणी आयोजीत केलो आनी थंय हांव स्वता थंय ट्रिटमेंट घेवपाक गेल्लो आनी अत्यंत बरो परिणाम दिसून आयलो. आनी आमी म्हापशांतले काही कार्यकर्त्यांनी सूचना केली की म्हापसा सायडीक एक असो शिबीर आयोजीत कर म्हणून आमी केंद्रीय आयुष मंत्र्याक श्रीपाद भाऊ नायकाक सूचना केली. कारण तो ह्या कार्यक्रमा हे शिबीर आयोजीत करपा फाटलो मुख्य कोण म्हणटा तो श्रीपाद भाऊ. त्याचे सहकार्य आनी त्याच्या मंत्रालयाच्या सहकार्या शिवाय गोवा सरकारच्या सहकार्या शिवाय येदे व्हडले शिबीर जावप हे जवळ जवळ अशक्य आहा. जे लोक वाहनां चलयता आनी व्यायाम करिना तांकां हे दुयेंस शिकपण जाता. हाडां दुखप, स्पॉन्डिलायटीस जावप, फ्रोजन शोल्डर जावप हे कॉमन आसात. म्हणजे येणारे रुग्ण आमी चवकशी करताले, डॉक्टरां कडेन चवकशी करताले की कशा तरेचे येता. तर 80 ते 90% दुखणां ही कॉमन. एखादो रेर आसा, पॅरलायज आसता, एक्सिडंटान टोटल पॅरलायज जाल्यार बी तो रेर, पण अदरवायज सिकनेस नेचर ऑफ सिकनेस इज कॉमन. त्यामुळे आमच्या अशें लक्षात आयलें की ही अशी तरेची वेवस्था ही कायम जाय गोंयांत. आतां आमी हे मोफत आयोजीत केला, पण कायम वेवस्था ही मोफत आसूं शकना. कारण अशा प्रकारचे तपासणी आणि अशा प्रकारचे उपाय योजना गोंयांत तरी सध्या ना. ही उपाय योजना किंवा ही ट्रिटमेंट नवीन न्हय, तशी नवीन न्हय. ही जुनी आमची वेद काळांतली, आमच्या इतिहासांतली, ल्हानपणी आमी पळयताले तशी आमच्या संस्कृतीचीच ट्रिटमेंट आसा. ती डॉक्टर मनोज शर्मा आनी त्याच्या सहकाऱ्यांनी 13 वर्सां रिसर्च केलो आनी विकसीत केल्या. ती परत एकदा नवीन स्वरुपात विकसीत केल्या. खरं म्हणजे पोन्नीच आणि अत्यंत यशस्वी. काही जण कालच्यान आमकां परिचित रुग्ण आयले ते इतले सुखान परत गेले, म्हणजे त्यांच्या चेहऱ्यावरचे आमकां आनंद हेच आमकां सर्टिफिकेट. आमकां दुसरे कांयच अपेक्षा ना, कारण पूर्ण मोफत आमी आयोजीत केला. आयुर्वेदीक मेडिकलाचो फायदो म्हळ्यार कोणाचे गुडघे, जॉयंट्स वा कमरेक त्रास असल्यार तांकां ऑपरेशन करपाची गरज ना अशें दोतोर शर्मान सांगलें. गोवा में ये दूसरा कैंप है हमारा। आयुष मिनिस्टर श्री पदनायक जी ने पहला कैंप पिछले महीने ऑर्गेनाइज किया था। उस ऐतिहासिक सफल वो कैंप रहा था। हर तरह के पेशेंट वहाँ पे आए थे, स्पाइन, जॉइंट और न्यूरो डिसऑर्डर जितने भी हैं, और लगभग 90% पेशेंट क्योर हुए थे उसमें। इसके बाद तुरंत प्रभाव से दूसरा कैंप ये इन्होंने ऑर्गेनाइज़ किया है। इसमें भी कल लगभग 1000 से ऊपर पेशेंट थे। आज भी पेशेंट संख्या काफ़ी है। और जो टेक्निक है हमारी आयुर्वेदा न्यूरोथेरेपी, ये पेशेंट्स को ऑपरेशन से बचाती है, चाहे वो बैक का हो, सर्वाइकल हो, या नी रिप्लेसमेंट बता दिया गया हो, हिप रिप्लेसमेंट का मैटर हो, तो रिप्लेसमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ती कहीं भी। बिना ऑपरेशन के हम हर तरह की डिजीज़ को क्योर कर देते हैं। सुमार 100 दोतोरांचो पंगड आयुर्वेदीक मेडिकल कॅम्पांत तपासपा खातीर आसात. दोतोरांची टीम बरी सोय दितात अशें तपासपाक आयिल्लो कामत हांणी सांगलें. आज पेपराचेर फक्त वाचलें, म्हाका बरें दिसलें पळोवन वचुया तरी म्हणून. हांगा जेन्ना आयलो तेन्ना म्हाका ह्या डॉक्टरांची ट्रिटमेंट पळोवन म्हाका खूब बरें दिसलें. कितें रिजल्ट येता ते मागीर, पूण आज पळय आसा इतले सिन्सियर पळय ते करतात आनी अशें काम करप हे पयलीं म्हणजे आमच्या गोंयान दोतोरांनी शिकूंक जाय. म्हणजे त्याची वळख ना, पाळख ना, पूण सामको टू द बेस्ट ऑफ हिज एबिलिटी म्हणटात तशें
तशें त्यो दिता. परत इतल्या अपुरबायन हो एक सरदारजी पळय आसा ताणें म्हाका ट्रिटमेंट दिली. आय एम व्हेरी एक्स्ट्रीमली हॅप्पी, थँकफूल टू हिम. ह्या कॅम्पाचो आमकां बरोच फायदो जाता अशें आदलो पर्यटन मंत्री दिलीप परुळेकरान सांगलें. आयज हांवें पळयलें मॅक्झिमम हांगा पेशंट जे आसता पळय हे जाणटे आनी वयस्कर आसता. तांकां खुबशीं जुनी जी दुखणी आसता वखदां घेवन किंवा पेन किलर घेवन जायना अशा दुखण्याचेर ते आपलो सल्लो दिवन कांयच व्हडलीशी वखदां दिनासतना कांयशे मसाज किंवा बाकीचे हे करून ती दुखणी सारकी जाता. त्या खातीर श्रीपाद भाऊचे आनी डॉक्टरांचे आमी खूब खूब आभारी आसा, जेणे करून खरें गरिबांक आनी निडी मनशाक हेजे आशिर्वाद मेळटलो आनी मदत मेळटली. कण्याचो त्रास, धोपरांचो त्रास, पॅरालायसीस अशे साबार न्यूरोथेरपीच्या दुखण्याचेर ह्या कॅम्पान उपचार करतात अशें सूरज नायकान सांगलें. ज्यो आयुर्वेदीक कॅम्पाचें नांव आसा आयुर्वेदीक न्युरोथेरपी कॅम्प. जे न्युरोथेरपी हांगा स्पेशलिस्ट दितात. जे पद्दतीन ट्रिटमेंट क्रॉनीक केसीस आहा, पॅरालायसीस म्हण जावं बाकीचे केसीस म्हण, स्पॉन्डिलायसीस म्हण, बॅकेज प्रॉब्लेम म्हण, स्लीप डिस्क हांकां ट्रिटमेंट दिल्लो वता. लोक जे ट्रिटमेंट घेतात ते प्रचंड प्रमाणात खूश म्हणजे तेंचे सॅटिस्फायड जातात. तेंचे सॅटिस्फॅक्शन पळोवनूच आमकां उमेद दिसता